मोगाचेनो, आता आम्ही ही कुर्साची वाट सुरू करताना दोन संगती आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. पहिले, जेजूचे प्रतिरूप देवा बापाच्या मोगाचे उगडापण. जेजूचे वळवळे कष्ट मरण ताच्या मोगाच्या गुंडायाची साक्ष. कितेंच ताणें पाटीन दवरी नासतना आमच्या मोगा पासत केल्लें बलिदान. दुसऱ्यान, दवरया आमी आमकांच जेजूक जीवशी मारूंक बोबोगलच्या लोकांच्या जम्यांत मोगाक मोग पाटी दिवच्या बदलाक ताका विकृत करूंक आमी तयार नावंगी. आता आमी सोम्याचो ताळो आयकूंक तयार आसाव तर जेजू आमकां सांगता, ये आनी म्हजो पाटलाव कर. जेजूचो पाटलाव संपूर्ण तरान केल्ली व्यक्ती जावन आसा मरी. ती एकली मात्र आमकां वाट दाखयतली. पयलेंच तेसांव जेजूक मोरनाचें फर्माण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करताव येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू हांगासर आपल्या मौनपणान जिबेन जाता त्या हरेका पातकांक फारीकपण दिता. मोरनाचें फर्माण दिताना तो मौन, ताका धरताना मौन, ताजी खेळकुळां करताना मौन. मौनपणी आपले मिसांव जारी करता. पिलाताच्या सवालांक मात्र तो जबाब दिता, पूण तेंय आपल्या बापाचे महिमेक. मागणे. मोगळा जेजू, सक्तांनी म्हाका सांडून घाल्ल्या वेळार, गरजेक पडनासलो म्हणून लेखल्या वेळार तुजेर हांव दिश्ट लायतां. म्हज्या सैंबाचे अस्कतकाये वरवीं जिबेन हांवें आदारलीं सर पातकां बोगशी. मौनपणाचें मोल हांवें शिकाशें कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय गाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. तिसरेंच तेसांव जेजू कुशेन कुर्साक खांद दिता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करताव येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. चडकन मुनीस आपले कश्ट सुकोवन सुलाबायेचें जीवन जियोंक आपली सकत आनी पयशे करचिता आनी मुखार कितें येवचें आसा म्हणलें नेना जाता. पूण जेजूक सर्व कळीत आसलें जाल्यारय कुशेन मुखार सरता आनी कुर्साच्या मरणाक वेंग मारता. मागणे. मोगळा जेजू, इश्टांनी म्हाका सांडून घाल्ल्या वेळार म्हजे कुडींतलें त्राण उणें जावन हेरांची म्हाका गरज पडटाना निराशी जावंक सोडिनाका. हांवें हेरां थंय दवरली पातयेणी म्हाकाच विकृत करूंक पावली तरी तुजेर दिश्ट घालन फारीकपणा बदलाक बोगसूंक शिकय. म्हजे तांके वरते वोजें तूं केदींच वावूंक म्हाका दिनाय म्हूण पातयेशें कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय गाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. तिसरेंच तेसांव जेजू पयले पावटी कुर्सा पंदाक पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करताव येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. संवसारांत खंयचोय मुनीस चलताना पडाना म्हणूंक जायना. आपले संवसारी जिणयेंत जावं आत्मीक संगतींनी जावन पडल्लो मनीस उठोवन वयर सोडूंक प्रयत्न करीत जाल्यार मात्र वयल्या पावंडांक सोडूंक शकता. तर तूं पडलाय तर खंत करिनाका. उठ आनी जेजूचेर दिश्ट घाल. पेद्रूक बोगशिल्ले परी तुकाय तुजो सोडवोनदार बोगशितलो. मागणे. मोगळा जेजू, म्हाका कालत्यापणाचो शेगणू
तूं म्हज्या पोडण्या मुखांत्र शिकयताय. पाताक तूं कांटाळताय, पूण पातक्यांक तूं द्वेशिनाय. बगार पोटलोन धरून बोगसूंक तयार आसाय. 3 पावटी तुका नेगार केल्ल्या पेद्रुकूस तुवें तुजो प्रतिनिधी जावन नेमक केलोय. हांव सवयेच्या पातकांत पडुल्ल्या वेळार लज्जेन थंयसर रावूंक वडणी येताना तुंच म्हजो आदार जा. सोम्या काकूट आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय गाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 34 तेसांव जेजू पळयता आपले आवयक. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. आवय जावन आसा एक मोलादीक दिर्वें ह्या संवसारांत. आवय जावन आसा निस्वार्थपणाचें त्यागाचें एक प्रतिरूप. जेजून आपले आवयक संपूर्ण तरान गौरव आनी मान दिलो. काना शारांतल्या काजारावेळी आवयच्या उतरांक ताणें मान दिलो. 30 वर्सांपर्यंत विदेय पूत जावन तो रावलो. मागणें. मोगळा जेजू, तुजे आवयक हांवें मान करताना म्हजे आवयक फावो तें स्थान दितलो. अशिकपी नित्रांनी तोंडार मिरयो पडुल्ली म्हजी आवय म्हज्या घरांत अपूर्व दिर्वे म्हणून लेखतलो. तिचे उतर प्रायाचे दीस तिका समाधानाचे जायशे प्रयत्न करतलो. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय गाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 5वें तेसांव जेजूक सिरेनाचो सिमांव कुरीस वोवंक कुमोक करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. सगळो संवसार वावयल्या जेजूक कुरीस जड मारलो गी. देवाचें राज विस्तारावच्या कामांत सक्तांनी हातां हातीं काम करी जै म्हणून जेजू शिकयता. मागणें. मोगळा जेजू, तुजी देणी वांटोवन घेवंक आनी हेरांच्या देण्यांक प्रोत्साव दिवंक हांव बारीस सवकास. वांटोवन घेवंक म्हजें स्वार्थपण म्हाका सोडिना. सिमांवची सेवा तुवें उपकारी मनान स्विकार केली. उणेपण बोगच्या बदलाक बोवसू दादोशी जालोय. हो शेगूण हांवूय आदारशें कुमोक कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय गाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 6वें तेसांव वेरोनिका जेजूचे मुखामळ पुसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. एक धैर्यादीक जुदेव स्त्री, समाज आनी जुदेव लोक तिका केणतीत म्हणलें भियेन आसतना मुखार सरता. दाक्षिणेन ती पाटी सराना. बागार एकल्याच्या बरेपणा खातीर ती आपल्या नावाक कळंक हाडूंक भियेना. आज वेरोनिका आमकां सांगता, दाक्षिण सांडा आनी अंतस्करणाच्या ताळ्याक पाळो दिया आनी सारकें आसलें करा. मागणें. मोगळा जेजू, तुवें म्हळाय मनशाक तूं भियेनाका. तुजे कुडीचो जीव काडलो तरी तुजो आत्मीक जीव कोणाच्याच काडूंक जावचें ना. तर कित्याक हांवें समाजेक भियेजय? कित्याक हांवें मनशाचे दाक्षिणेक बली जायजय? आमी वेरोनिका बरी वांजेलाची सतां धैर्यान पासारिशें तूं आमकां धैर्यान बर. सोम्या
काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 7वें तेसांव जेजू दुसरे पावटी कुर्सा पोंदाक पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. दिसांमोदें घडच्यो सबार संगती आमकां सवयच्यो जाल्यात. आमकां अर्थ नातल्या बरी दिसतात. आमकां हर एक घडीत एक बापाच्या मोगाचें देणें म्हूण आमी वळखून घेवच्याक तूं सलवा लाय तरी वडणें. तुजी सलवण तूं कशी घेताय म्हणलें अदीक गरजेचें. मागणें. मोगळा जेजू, तुजे दिश्टीन खंयचीय वस्त हलकी वा उंची न्हय. माफ कर जेजू, हांवें हेरांतय थर केल्ल्याक. साक्रामेंत हांवें सवयेचें करून घेतिल्ल्याक. म्हजे बोवारी आसल्ल्यांच्या अभिप्रायांक गौरव दिनासल्ल्याक आनी म्हज्या अभिप्राया प्रमाणें हेरांक चलयल्ल्याक. म्हज्या सांगात्यां कडेन हांवें मोगान आनी गौरवान सलाशें कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 8वें तेसांव जेजू जेरुजालेच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजूची स्थिती पळोवन रडतल्या स्त्रियांक जेजू बुजयता. हर एकलो मनीस आपल्या सांगात्या थावन बुजावणेक आशेता. आपल्या कश्टांत हेरांक बुजावण दितेले बारीस थोडे. ह्या दिसांनी कश्यो आवयो आपल्या भुरग्यां खातीर रुदान करतात म्हूण आमी पळयतांव. भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर खर्चूंक आवयांक वेळ ना. भुरग्यांक आवयांची वळख ना. मागणें. मोगळा जेजू, तुजीं उतरां सत जावंक पावल्यांत. आवयो आपल्या भुरग्यां खातीर रडतात. रडून बसच्या बदलाक कार्याक देवोंक कुमोग कर. हो संवसार मोगाचें बिडार जावंक जबाबदारे बरीत आवयांची आवश्यकता आसा. आवयांनी मोरयेची देख घेवन घर सांबाळूंक प्रेरण दी. सोम्या काकूळत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 9वें तेसांव जेजू तिसरे पावटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. कलवारीचे वाटेर एका मनजाती बरी जेजूक वोण व्हरतात. गर्वाच्या पातकाक शेळयेचें फारीकपण. हंकारी मनीस आपली खुशी जारी करता. कोणाकच बागवंक तो तयार ना. पूण जेजू ह्या तिसऱ्या पडण्यांत आमकां सादेपण शिकयता. मागणें. मोगळा जेजू, तुज्या पडण्या वरवीं म्हाका तूं लिसांव शिकयताय. हंकार मनशाच्या पडण्याक कारण जाता. शिकय सोम्या म्हाका सादेपण खालतेपण. मोरी सादी देखून तुवें तिका उंच उबारलाय. हंकारान हांव पडुल्या वेळार उठोवंक ती म्हाका आदार दिवं. म्हज्या ह्या साधनांत हांव एकसुरो न्हय, बगार तूं म्हजे सांगता सदां आसाय. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 10वें तेसांव जेजूचें आंग वस्तूर वोण करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. आपणाचें म्हणलें जेजू कडेन कितेंच ना. आवयन वळुल्लें आंगलें सयत तीर जालां आनी शिपायांनी वांटून घेतलां.
ह्या औद्योगिक संवसारांत मनीस चड आनी चड वस्तूंची आशा करता. जेजून परत परत संवसारी वस्तूंची आशा सांडूंक उलो दिला. बापाचो मोग मात्र पुरो म्हणटा. मागणे मोगळा जेजू, ह्या संवसारी वस्तूंक हांव कितलो आशेतां. स्वार्थान हांव म्हज्यो वस्तू हेरां कडेन वांटून घेवंक तयार ना. हेरांची ग्रेस्तकाय पळोवन म्हाका मोसोर जाता आनी तांकां वायट आशेता. दुर्बळकायेक एक अर्थ आसा म्हूण तूं आमकां शिकयताय. म्हज्या जिवनाक गरज पडटा तितले मात्र हांवें म्हजे लागीं दवरून उरलें वांटून घेवंक कृपा दी. सुम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय गाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 11वें स्तेसांव जेजूक कुर्सार किळायतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजूचे हात पाय वोण कुर्साक खिळायले. पूण जेजू सगळ्या ताच्या 33 वर्सांचे जिणेंत ताच्या मिसावाक खिळयले परी आसलो. सबार पवटी म्हजें काम करच्या बदलाक हेरांक कुर्सांक म्हाका संतोश जाता. कोणी एकलो सुकोवन पडल्यार हांव तेंच वोड करतां आनी तें परगट करच्याक म्हजें वोडपण दाखयतां. मागणे मोगळा जेजू, हेरांचे कळवळे हांवें समजाशें कर. म्हज्या पेल्याचें नांव हांवें किदिंच पाड करिनाशें म्हाका राख. म्हज्या मिसावांत हांवें उर्बेन आनी चतुरायेन वावरिशें कर. म्हजें मिसांव म्हाका एक दादुसकायाचें देणें जावं दी. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय गाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 12वें स्तेसांव जेजू कुर्सार प्राण करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. सासवाचो खण दर्नीन पडल्या करीत फळ दिवंक शकना. आज ह्या उतरांचो अर्थ आमकां समजाता. ताणें मरून आमकां जीव लाभयला. संवसारी दिश्टीन आमी जेजूक पळयल्यार सगळोच सलवणेन दर्नीक शेवटायल्लो मनीस, पूण बापाक मानवाल्ली दुलोब शेळी. सुरविल्ल्या मनशाच्या पातकाक बली जाल्लो नवो मनीस, तरी तो संपूर्ण मनीस जालो. मागणे मोगळा जेजू, तुज्या मोरणा सारकें मरण म्हजें जावचें ना. हांव म्हाकाच तुका समर्पितां. म्हजी खुशी, ज्ञान, सर म्हजी अभिप्राय हांव तुजे मुखार दवरतां. म्हजें म्हणलें कांयच पाटी दवरिनासतना म्हज्या सगळ्या काळजान आनी मोनान तुज्या राज्या खातीर वावरूंक हांव निशेव करतां. आनी सांब पावला सांगता म्हणटा, न्हय हांव जियेतां, बगार क्रिस्तस म्हजे थंय जियेता. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय गाय म्हज्या काळजार, कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 13वें स्तेसांव जेजूची कूड ताच्या मायेच्या हातान दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. आवयच्या हातांत तरणाटो पूत निर्जीव. सैंबा प्रमाणे सांगचें जाल्यार पुतान आपले आवयक मातयेक पावोवचें सहज. पूण देवाचे कुशेक खालती मान घालूंक म्हाताऱ्या आवय बापायन तरणाट्या भुरग्यांचें मरण भावार्थाच्या दोळ्यांनी देखूंक मरी आमकां आज शिकयता. मागणे मोगाळी माये, हेरांच्या दुखांत भागीदार जावंक आमकां शिकय. मरण आमच्या घरांत आयल्या वेळार भावार्थाच्या दोळ्यांनी तें देखीशें, बापाचे कुशेक काल्तीमान घालिशें आमकां आदार दी. आनी शेकी आमच्याच मरणाक आमी तयार रावाशें आमकां कृपा दी.
सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय गाय म्हज्या काळजार, खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 14वें स्तेसांव. जेजूची कूड निके पितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवन खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजूचे मरण ताका पातयेल्या सबारांक एक व्हड दखो जालो. जेजूचे मरण ताका पातयेल्यांक बावार्थ घट करूंक आदार दिता. जेजूक मरूंक पिलात कारण न्हय, बगार ह्या संवसारी आयिल्लो हरेकलो मनीस. जेजून आपल्या मरणा वरवीं पातकाचेर आनी मरणाचेर जैत वेलें. मागणें. मोगळा सोम्या, मोरनाक बली जावन आदांच्या भुरग्यांच्या पातकाचो आनी मोरनाचो परिणाम तुवें भोगलोय. आमच्या पवित्र स्नानांत, तुज्या मोरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत आमी वांटेली जाल्या. आमच्या फाटल्या जिवनाक आमी सदांच मोराशें कर आनी नव्या जिवनाक सदांच उठाशें कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय गाय म्हज्या काळजार, खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. निमाणें प्रार्थना. मोगळा सोम्या, तुजें कश्ट मरण आमी नियाळ्ळें. खुर्सार उबारल्या तुका आराधन केलें. बुयंतावन उबारल्या वेळी सर्वांक हांव मुजेशी ओडतां मुळें तुवें. ती तुजी बसावणी जारी जावं दी. आमकां स्वार्थांतावन पयस ओड. सर्गार आमकां उबार आनी एक दीस तुज्या राजांत देवाच्या उजवेशी आमकां बसय. थंयसर तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन.